फाटली 5 वर्सां संजीवनी साखर कारखानो परतून सुरू करपाची आश्वासनां आयकून बेजारिल्ले गोमंतक ऊस उत्पादक संघटनेचे आयज उग्र रूप धारण केले। सरकारान ऊस शेतकारांचे प्रश्न जाग्यार घातले ना जाल्यार शेतकी कार्यालया मुखार धरणे आंदोलन करतले अशी शिटकावणी दिली। ऑक्टोबरात मागण्यांचे निवेदन दिले पण कृषी खात्यान कांयच केले ना। मुख्यमंत्री मेळना शेतकारांनी सांगले। ऊसाचो येरादारी खर्च परवडना देखून कापणी आणि येरादारीचो भार सरकारान पेलचो अशें शेतकारांनी मागलां। पूण ह्यो सगळ्यो काणयो जाल्या आनी स्कीम सोंपले नंतर सरकारान वास्तवीक आमकां सांगपाक जाय आशिल्लें ऊस रोया म्हणून। आमी सरकाराक विचारताले आमी कितें करूं। सरकारान सांगलें नोटिफिकेशन काडटा। आमी सांगलें ऊस रोयतलो जाल्यार नोव्हेंबर ते जानेवारी ह्या पिरियडार रोवपाची गरज आसा। पोरून सरकारान मे म्हयन्यात नोटिफिकेशन काडलें ऊस रोया म्हणून। पूण तो पिरियड ऊस रोवपाचो नाशिल्लो। त्या पिरियडाक ऊस कोण रोयना। आतां हे मूर्ख कोण नोटिफिकेशन काडपी मूर्ख काय आमी आयकोन घेवपी मूर्ख हें म्हाका खबर ना। पूण नाका जाल्ल्या टायमार नोटिफिकेशन काडलें। त्या मजगतीं कितें जालें, शेतकार आपल्या ऊसाचें वेल मेंटेन करपाक पावलो ना। आनी सरकारान तेजे मदें एक नोटिफिकेशन काडलें की जी फाटली स्कीम आसा 5 वर्सांची ती मार्च 2026 पासून गृहीत धरची। ह्यो दोन गोश्टी शेतकारा सरकारान सांगलां तुमच्या ऊसाचें कितेंय करा, तुमकां आपूण एवरेज जी ठरलेली आसा ते पद्दतीन पयशे दितलो। म्हणटच शेतकार ते आशेचेर आज पर्यंत जगता। तेजे नंतर मदेंच तेणी एक नोटिफिकेशन काडलें की ऊस जो आसा शुगर ग्रोवरांचो तो हाडून शुगर फॅक्टरीच्या दारार दिवपाचो आनी ट्रान्सपोर्ट हार्वेस्टिंग शेतकारान करपाचें। आनी तो 3,290 रुपयान फॅक्टरी पे करतली। तेन्ना आमी कळयलें की हार्वेस्टिंग रेट, ट्रान्सपोर्टींग रेट हें करून शेतकाराक एक पयसो सुद्दां तितून उरचो ना आनी तें आमकां शक्य ना। आनी हार्वेस्टिंग ज्यो गँग आशिल्ल्यो तेजी एक सायकल आसता ती आमची 2019 पासून मोडलेली आसा। ती अकस्मात आमकां उबी करप शक्य ना आनी तितलो ऊस हांगा ना। तेजे नंतर सरकारान अशी एक वेवस्था केली की तुमचो जो ऊस आसा तो आमी तोडून व्हरता, 2,200 रुपया दिता, तुमकां कांय लागना। आमी ताका मान्यता दिली आनी ऊस तोडपाक सुरू जालो। आज कितें जालां, थोडेशे शेतकारांचो ऊस तोडलो गेला आनी उरलेलो तसो शिल्लक आसा। आतां शिल्लक आसा तो ऊस व्हरतलो सरकार की ना हो आमचे फुडें प्रश्न पडला। आनी आमची सामकी हें आसा की सरकारान तो व्हरपाकच जाय। जेन्ना सरकारान आमचे कडल्यान सायन व्हेली तुमगेलो ऊस आसा तो 2,200 रुपयान आमी व्हरतले तेन्ना आमी निवांत आसा सरकार व्हरतले म्हणून। आनी आतां ती 100% जबाबदारी आसा सरकाराची, सरकारान व्हरपाकच जाय। आनी तेजे नंतर आमी सरकाराक निवेदन दिल्लें कोणू तरी आमकां टायमार सांग, नोटिफिकेशन काड बाबा ऊस रोवपाचो की ना हें आमकां नोव्हेंबराक कळय। हें आमी डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चराक ऑक्टोबर म्हयन्या वचून कळयल्लें आनी डायरेक्टराक सांगलेलें आमकां CMO वांगडा एक मिटींग जाय। म्हाका एक वायट दिसता आमी गुन्हेगार काय कितें। सरकार आमकां एक म्हणजे CM म्हणजे आयचें सरकार जर आमकां शेतकारांक एक सादो अपॉयंटमेंट दिवन 4 खबरी उलोवपाक जर तयार ना जाल्यार आमची शेतकाराची लायकी खंय ती आमकां कळटा। कित्याक हांव सुरवातीच्यान शेतकार म्हणजे हाडाचो शेतकार आसा हय ना तेणी सर्टिफाय करचें। जर आमचे सारके शेतकारा सरकारा कडेन 2 उतरां उलोवपाची जर लायकी नासत जाल्यार सरकार शेतकारा वाटेन कितलो पॉझिटीव आसा हें आमकां दिसून येता। तेन्ना म्हाजी कळकळीची विनंती आसा सरकारान ही फॅक्टरी वगीच पेपरार आनी हेजेर हांव फॅक्टरी चालू करतलो। आतां 47 KLPDचो जो प्लांट आशिल्लो तो सोडून हे 70,000 म्हणजे 350 टन पर डे क्रॅशिंग करपाची स्वप्नां कित्याचेर पळयता। जर तुमी शेतकारांक ऊस रोय म्हणना, शेतकाराक फॅसिलिटी अवेलेबल करना, शेतकाराक जे बियाणें जाय, ट्रॅक्टर जाय ते टायमार अवेलेबल करना आनी 3,500 टन पर डे हाडून क्रॅशिंग करपाची स्वप्नां खंयच्या हेजेर पळयता काय फक्त पेपराचेर गवा करपाचो आनी प्रत्यक्षांत शेतकाराक भिके लावपाचो हो विशय सरकारान ठरोवचो। आनी हें जर योग्य टायमार जालना जाल्यार आमी सरळ डायरेक्टराच्या दारां वचून धरणे धरतले आनी थंय बसून रावतले जो पर्यंत आमकां उत्तर मेळचें ना तो पर्यंत। पणजे केन्ना पर्यंत आमी 8 दिसांचो प्रात दिल्लो आसा। आमी डायरेक्टराक ऑक्टोबर म्हयन्या लेटर दिल्लें। ऑक्टोबर म्हयन्याक दिल्ल्या लेटराचेर आमकां सादें उत्तर सुद्दां ना आनी आमकां फक्त 2 दिसांनी नोटिफिकेशन काडटा, 4 दिसांनी काडटा ही आश्वासनां दिलीं वयता। तेन्ना म्हाजी कळकळीची विनंती आसा सरकारान जर आमकां फुड्यान घेवपाचें नसत जाल्यार आमी सरकाराच्या दारां येवन कितें करपाचें तें करतले। तें कितें करतले तें आतां सांगना पूण करतले। 5 वर्सां सावन
साखर कारखानो सुरू करतले अशी दिल्ली आश्वासनां आयकून शेतकार बेजारल्यात. ऊसाची कापणी करून फावो ते मोल दिवचें अशें संघटनेचो अध्यक्ष राजेंद्र देसायान सांगलें. येरादारी आनी ऊस कापणेचे पोरणे दर परवडनात. सरकारान दर वाडोवन दिवचे अशें ताणें मागलें. हांव ऊस उत्पादक संघटनेचो अध्यक्ष. तेन्ना आयज आमची गोमंतक ऊस उत्पादक संघटनेची मिटींग आपयली तेन्ना म्हाजे सगळे कमिटी मेंबर मी पत्रकार भाव हांगा हजर आसूं तेन्ना तुमी सगळ्यांचें स्वागत करता. आयज मिटींग आपोवपाचो उद्देश म्हटल्यार आमचो जो ऊस कोण आसा तो आमी कितें करपाचो ह्या बद्दल आमी सरकारा कडेन गेल्ले तेन्ना सरकारान एक तेंच्यानी निवेदन काडलें ऊस मारा आनी हाडून घाला हांगासर आनी आमी पयशे दितले काट्यार ते आमकां मान्य ना. परत मिटींग आपूण आमी परत एक लेटर आमी डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चराक ताका आमी दिल्ले 29/10/2025 ह्या तारखेक आमचे पदाधिकारी वचून मेळ्ळे ताका आनी हेजें उत्तर आमकां रोखडेंच दिवचें म्हणून सांगलें. तेन्ना डायरेक्टरान सांगलें आपूण रोखडें उत्तर दिता म्हणून. एका ह्या गोश्टीक जाली 3 म्हयने म्हणटकूच 3 म्हयने आजून उत्तर आमकां ना. आमकां परत आपोवपूय ना. म्हणटकूच आतां कितें करचें तेंच्यांनी मदींच खंय कॉन्ट्रॅक्टर घेतलो आनी ऊस मारपाक स्टार्ट केलो. आमकां काय खबर ना, संघटनेक खबर ना. आनी ते थोड्या फार्मरान म्हाका फोन केलो आतां कितें करपाचें आमकां ऊस मारपाक आमकां रेट परवडना हें परवडना तें परवडना. म्हणटकूच आज मिटींग आपूण थारोवया म्हणलें कितें करुया. म्हणटकूच आतां फुडलो जो हें आसा तो ऊस थोड्यांचो खंय बरो आसा तो मारता आनी थोडो उरता. म्हणटकूच ह्या वर्साक कितें करपाचो हो प्रश्न आसा आमकां. सरकारान सांगलें आपूण सगळी जबाबदारी घेता म्हणटली आमकां सांगलें सगळी पूण तें आजून जावना.